मिगेल दुवेक कामा मुखारी मिगेल हुडका सुयाना की म्हणू केदन पळयरी कामान तू बुड्डून आसता. हे कामाक फोन करका म्हण तिका दिसना. असो असो पाप, तिका काम मस्त आसता बा. हांव तिका फोन करून उलयता. हॅलो हॅलो, वनमाल गो, हांव गो तुगेला अम्मा उलोवचें. हां हां, ऐकतस ऐकतस ಹೊಳೆಮ್ಮ. हांव विश्वनाथ उलोवचे. तुम्ही आराम आसत वे ಹೊಳೆಮ್ಮ? नाही नाही नाही, अनमा, नाही नाही, अम्मम्मा. हो विश्वनाथ रे, आरामच रे पुता. हांव तुगेले अम्मम रे, होळे म्हणल्यार येडना रे. कसं लायक तशी तीन तीन नांवां रापयतस म्हाका. नाही नाही, तुमका ಹೊಳೆमा म्हणचे नज म्हणून अम्मा सांगता. अम्मालम्मा अम्मम्मा म्हणका नवे मम्म म्हणकरे म्हणता आणि हंगा अनमा कಪ್ಪन ಅಪ್ಪನು ಅನಮ್ಮ म्हणತೊಂಡ ಇಲ್ಲೆ. ಸಾರಿ ಸಾರಿ ಹೊಳೆಮ್ಮ. हा हा, ಆಯ್ತು ರೇ ದವಾ. तू ಹೊಳೆ ಮೊಂಡಲರಿ ಅಪ್ಪೈ, ಅಮ್ಮ ಮೊಂಡಲರಿ ಅಪ್ಪೈ. ಮಿಗೆಲ್ ನತ್ವನ ಮಕ್ಕಶ್ ಅಪ್ಪೆಲರಿ ಖುಷಿ ಇತ್ರೆ. तुगेले परीक्षे निदಲ್ವೇ ದವಾ? हा, परीक्षे आनी एक दोन आसा ಹೊಳೆಮ್ಮ. मागीर म्हाका रज वची. रज म्हणल्यार कसं न्ही, आमी हांगा आशी नवे खंय वचक ना आमकां. तशी कसं लायक म्हणtu देवा? आमगे घरा यो, हंगे 4 दीस राबून वचेत. ना ಹೊಳೆಮ್ಮ, अनेक पंता अनेक रजेर येता. हांगा मस्त काम आसता नवे. तुगेला अम्मा खंय आस रे? तिका एक चूर फोन दी, तिका जोर करता मिगेल नातवाक रजेर हांगा एक 4 दिसा पुणी पेटय गो म्हणून. हा, अम्मवे अम्मा ते कसं की ओडी सुकोचे चमकलिया. आनी एक 10 मिनिट सोणू करचे सांगची वे. विशू, कोणाल रे फोन? हांव हांगा येतच रे. कोण उलयतस रे? ಹೊಳೆಮ್ಮನ್ फोन केला गो अम्मा. ಹೊಳೆ म्हणचे अम्मा म्हणका म्हळ्यार कळना वे तुका? कितलं पण सांग की आबा. पळे पळ ಹೊಳೆಮ್ಮ, हांव तुका ಹೊಳೆ म्हणलेले अम्मा जोर करतसा. अम्मम्मा म्हण सांग खंय. हा अम्मा, घे गो, तुमची उलय तुगेला अम्मा लागी. हा हा, होगूर गो अम्मा, होगूर गो. हा, हात समज धुवन घे. फोन पुरा मागीर रिपीट जाता. हा, होगूर गो, राब गो अम्मा, अर्जंट कर नाका. होगूर होगूर. हा, ये ए ते पळोवन यो गो. हां हां, दायत रे, दायत रे. तू अशी उलच पळयला रे मिगेल अम्मा कसं लायकतं की. हां, दी दी फोन हांगा. हॅलो अम्मा, कशी आस गो तू? आराम आस गो अम्मा? हांव आरामच गो, तूं कशेंस गो पुता? हां, हांवें आरामच गो अम्मा. हांवांची तुका फोन करून उरलो का म्हणलें केल गो, तितले भितर तुवें फोन केल नवें. खुशी जाल गो अम्मा. हांव केन्ना फोन केले रे? हे एक डायलॉग सांगता पळय तूं. हांव फोन करका म्हणलें किले तुमची केल्ले म्हणून. हा, फोन मात्र करची ना. अम्मा लुडगासू यानकी म्हण नव्हे तुका. अम्मा, घरात काम कितलं आसता म्हण तूं गोतच न्हय गो. हें घरचें काम, हटये काम, हाजे मदीं हाप्पोळोडी हें तें म्हणून तूं गोतच मुगो अम्मा. सकाळ उठल्यार रात तें हें चिंतता गो. कामा मदेन तूं पुरसोती मेळना गो. लेगचे काम करतना अम्मा एक फोन करका सुमार दिवस जाले उरले नाशी म्हणून. मागीर हें एक काम करून घेता, तें एक काम करून घेता म्हणटना विसर न्हू वत गो अम्मा. बेजार करून घेनाका गो. अशींची कुशाल केलेल गो पुता. तूं कसं नाही बेजार कर नाका. तुगेल घरा काम कितलं आसता म्हणून म्हाका गोत नावे. हांवची फोन करची की नाका की म्हणून अनमान अनमानरी फोन केल्लो गो, तुका तोंदर जाता की म्हणून. ना गो, काम आशिल्लेंच गो, कसं करचें? मध्येक 5-10 मिनिट पुरसत करून उरलो का लक्कर हांव तुका फोन करका. कसं करचें मा? मिगेल हाणें बराप हें काम जावचें म्हणून परिस्थिती अशी आसा. हाजे मदेन तूं कसं सांगचें सांग मिगेल काणी. कसं गो? कसं जाल गो? सडनली कसं तश बेजारता? कसं जाल गो पुता? हां, त्या परत सांगचें न्हय गो. तुकूच नवें वर्ष एक पंता मिगेल नणान हांगा येता मू. ती येयल तेन्ना म्हाका पुरपूर धांवन वता गो. ती येता म्हणटनाची म्हाका हर्दी पुरा कडकडत गो अम्मा. ती हे हಳ್ಳಿ गांवान तुजी जन्मा येवन व्हड जालेली वय वे. अयो अयो, तिगेले कवतार पळोवका. हांगा तेंच, हांगा हेंच. म्हाका थंय पांय धरच्या बंय करता, हांगा वचच्या बंय करता. तुमगेले नाणी पळयल्या पुरो, पायकन पळयल्या पुरो. यो एक दोन न्हय गो अम्मा. तशें पळोवचें गेल्यार हांव तसल घरा दुखून हांगा येवन एडजस्ट कोन्न घेनी गो. ती उल्लोच पळयल्यार खंयची देवलाका दुखून हांगा सीदा आयला वेरे करता गो अम्मा. ताका समजावन मिगेल माय. अयो देवा, आनी खंयचे नमने हांव हांगा अनबसूक की म्हाका थंय येच्छन जाता गो अम्मा. आसू गो पुता, एक एकले स्वभाव एक एक नमने कसं नाही दवो. ती कुळारची दू नव्हे, वर्ष एक पंता घरा येत नव्हे, तिका चंद कोण पळोवन घे. होय गो, तुका कष्ट जाता मग गोतस. तुका नणांद सुगंधी कंची नमनेच म्हण मग गोतस गो. त्याला कसं करचें सांग पुता. तू सांगताना म्हाका एक नमने बेजार जाता गो. पाप आम्ही सिक्की चेरडाक म्हणवेई तुका व्हरून हळदीक कोण पेटोवन सोडले. हात तसील म्हणतात नसील जाल्यार इतलें पुरो आमी सोडी ते कसं नाही करू जायना. ऋणानुबंध गो, ऋणानुबंध. कोण कोणाला बायल कोण कोणा धावका की तांकां धावका. असो सतींद्र कसं करता, तो कश पळोवंक येत तुका? हां हां, तन्नी मग चंदू कोण पळोवंक येतात गो मा. आतां पुडेवरी कोप गीप कसने ना गो, भारी सुदारसिलीन गो, भारी सुदारसिलीन ती. तें एकच गो म्हाका समाधान. आनी माई होड ना आतां तितले पुडे मणक्यांनी जोरगीर ना. आतां कुडवाना नवें सून म्हळ्यार एक नमने गोड्डा कुडको. आनी मामल काणी कसं सांगचें सांग. 4 दीस घरान तूं, 4 दीस आस्पत्रेंत म्हणल्यार आसो कसं की गो, कशकी आमगेल चलता. एकले एकल्यान सोवनू कोरनू मागीर वापस राजी जावन कशकी चलता गो. ता न्हय ही एकली येता पळय तेंची म्हाका मात येवन गो. हांग घरांत कसन कोरून घालता की तें खावन कुशेरच वचत न्हय गो. तेन्ना म्हाका बेजार जाता सांग. तुका गोतच नवें हांव कांय कामाक भिना. काम करता वत गो जाल्यार बरी कोंकू गो. त्या केल समजायनी, हे केल समजायनी, हात धुल्लावे, हात पुसिलावे. यो देवा, ही एकली प्रपंचान क्लीन महाराणीशी करतु गो. तशें म्हणून त्या पॅकेटात कस कसं की येताना हाडता ते हाणू, मागीर ते कसं की उदकांत आनी बुडोवन दवरनू, मागीर ते पॅक बेतून खाता ती आवसनी चेडू पुरा त्या पुरा हाडना तिका. मागीर पेंटा गेल्यार ते पानीपुरी मसाल पुरी पुरा घेवन येता. ते करतल्यांक पळयल्यार आमकां नांव नेवका म्हण दिसता, तशें आसता तो. तांणी केलें पुरा तिका ताळेतो गो देंवता गो. घरा आयल्यार मात्र तूं ते झाडाला वचून येईल गो, तूं ते धार काण येईल मुगो, हात धुल्ल गो, गडगडे निमगीत गो, करकर लागना हें जिवाक. पळ गो मा, हांव एक उतर सांगता, ती कसं नाही उलोवं म्हाका नाही म्हणू तर आब. तुका जातान कसं जात पळय ते कोण वाडी आणि तुगल मना समाधान एक म्हळ्यार तुगल अंतरात्माक तुगल आत्मसाक्षी समजावन तुज्यान कसं कुडवत पळय कोण वाडी. आणि ती कसं उलयलें रे तूं ऐकू नाका. तशें कसं नाही असलें रे होनये म्हाका आतां पुरसोत ना मु हाताक, तूं एक चूर हें कोर गे अशी कसं नाही. पूण एक चंदाय री नाजूक उरलो न्हू काम तिकाची लावन सोडी. ती कसं जाय की तीच कोण खावो. हां, ती कसं नाही करत म्हण सांगला पुरो. मिगेल माय उठयता ती. पाप मिगेल दुव थंय काम करका, हांगाय काम करका. 2 दिसा आयिल्लेक पुरसोत ना तिका, हांगाय गोळका तशी अशी म्हण सूर करतात गो. मिगेल कन्ना कंतू कर कर लागून वत गो. ताजे पशी हांव कोण धाडोची लायक म्हण दिसता गो. तशें जावन तीन कसं नाही करत म्हळ्यार नाकोने तूं बैसा बैसा म्हणचें. हां, तशें केल्यार सुकस म्हण लेकला वे म्हाका कसं नाही कामा पडू सोणा म्हणटा केल्ली वे हें मागेल अशी गो. अय्यो देवा, तेंची मिगेल आनेक नणंद आसता न्ही गो, वंदना, कितली चांगी गो ती वे. आमगेल म्हणके हळ्ळे बगलेन तशें न्ही गो. तिका आमगेल कश्ट पुरा कळत गो. आयल्यारी मिगेल समा संपुरा काम करत गो आनी एक तक्रार ना गो. तिगेल चेडू आयल म्हळ्यारी म्हाका भारी खुशी. एक चूर मात ना गो. ते कसंदला कोरनवाडी चंद कोरनु खातती जेवतती, तांगेल हातांदल काम करतती आनी तांग तांगेल आयदन तन्नी धुवन घेवचे. अब्बा, कितली खुशी जाता गो तसवे तेंची. ही मिगेल नणंद आसा पळय बॉम्बेची, अम्मा, सुगंधी म्हळ्यारी सुगंधीच गो. घर पुरा गंध तिगेले. अय्यप्पा देवा. हा, कसं कोच गो पुता, एक एकली एक एक नमनेची. ती पळय हाय लेवेलाची सुगंधी, ती एक नमनेची. आनी एकली वंदना पळय वही, ती खंय मेळ्ळारी तशी गो. खंयचे हळडीक मुंजी मेळ्ळारी मागीर आराम आसत वे, तुमगेल दुवय आराम आसा कसं नाही. पुणी अशी उल्लो न्हू हांव पळयली न्ही जाल्यार लागीं येवन उलोवंक घेवन वता गो. ही सुगंधी गोतच म्हाका खंय एक पंत मेळ्ळेल गो. आ देवा, पळयल्यार पळय नतल्यावरी करता. हांव मागीर आसो मिगेल दुवेल नणान नवें म्हणून तिगे लागीं वचून उलोवंक येना गो. वही तिगेल गुण म्हाका लागना. कसं करचें गो मा. आसो, कुळारची धूव नवें, तुगेले आत्मसाक्षी जावन काम करे. तुगेल दल तितले तिका मना बेजार जायना अशी पळोवन घेतायत वे. हाजे मदेन तो पाप आमगेल विश्वनाथाक 4 दीस रजे रे आजील घरा म्हण येवचें जायना पळय. आसूं गो मा, कसं न्ही दवो ह्या पंता रजे ताका एक 4 दिसां म्हणटा पुणी पेटय गो मा. वय गो मा, विश्वनाथाक तुमगेले घरा पेटो का म्हण दिसता. जाल्यार कसो कोत सांग, हांगा काम त्यान मन आसता गो. इकडे काजीब विंचुका, मागीर हें हटये काम, हें तें पुरो आसता मुगो. ताजे मदें तूं हॉर्डीक मुंजी घरा सोयरी येतली वतली पुरो चड न्हय गो. आमी एक हळ्ळी अशें वचून खंयी सुत्तमुत्त आयल्यार सिटी देखून जन पुरो आमगे ते येतात गो. माय मामा लागीं उलोवंक वच्चा म्हण येता ती, हांगे एक 4 दीस राबतात गो. तशें जावन म्हाका काम बेगीन जाता गो. हें चल्लें नासल्यार म्हाका चिके आदार जाता गो. आनी ती सानी न्हय गो, आमगेले विनूत भारी सानी न्हय गो. तशी जावन गो अम्मा पळयत गो कशी पुणी कोन्न ताका पेटयता. एक काम कर ना, ताजे पशी गुंडीक आनी बाबाक आमगे थंय पेटय. आतां चेडवांनी येतात नवे, तांकां हांगा गम्मत जाता गो. तांकां पाप हांगा रूख झाडां हें तें पळोवंक म्हळ्यार भारी इश्ट न्हय गो. आमगेले विशू तांकां पुरो भोंवडोन हाडटलो गो. तांकां पेटय गो अम्मा. हे देवा, तुगेल तितले कामां मध्येन तूं आनी आमगेले 2 चेडवांक पेटोवचे. अय्यो नाका गो, हाडना. आनी एक पंता खंय पुणी सुरेकांत येवचें आसल्यार तिगेल ಒಟ್ಟು चेडवांक आपोवन हाडटली ते. बरें चेडवां नाक गो. आनी आमगेले सुरेख कसा म्हणट की गो, तुका गोतच नव्हे. आनी ते हल्ली मुलान तांणी पेटोवचे ती आयकत की ना की गो. आ तूं कांय बेजार कोर नाका मा, म्हाका कुडवल्यार हांव एक 2 दिसां मट्टाक येवन वता इतें. बेजार कोर नाका मा. अम्मा अम्मा, हंग पळ गो, सीत सीदले. कसं करचे, रन्नेर दुखून दोगू देवोंच की वाण घालचे. म्हाका सम वाण घालचें कळना मुगो अम्मा. हां, राब रे, राब रे देवा, हांव येता, हांव येता. हां अम्मा, फोन दवरता इते. हां हां. हा पळयती मिगेल दुवेल अवस्थे. पाप एक 4 दिसां मट्टाक एक उळार येवचें जायना तिका. बरी ती दल्ले तिगेल घर दल्ले काम दल्ले हंतू दत्ता तई खंय पुणी अडीक मुंजी आसल्यार तेवे वचकती म्हण आसल्या मात्र वच्चे दवची तिका, नावे तेवे वच्चना. 365 दिसू काम काम म्हण हंतू आसता पाप. म्हाकाय तिका हांगा आपोवन हाडका तुमकां परिचय कोरका म्हण भारी आशे. कसो करचें पाप, तिगेल काम हेंच दत्ता. हे हाऊस दुवेल पंचादिक तुमकां कशें दिसले? तुमगेले कसले सलहे सूचने आसल्यार कमेंट्सान ತಿಳಿಸಿ ते. तशीच मस्त मस्त लायक शेअर सबस्क्राईब करून आमकां सपोर्ट कराती. मस्त जन आमगेले व्हिडिओ पळयताती जाल्यार सबस्क्राईब करून घेनाती. प्लीज सबस्क्राईब करून आनी मस्त मस्त लायक शेअर सबस्क्राईब करून आमकां सपोर्ट कराती ते.